नमस्कार। आयज आमच्या मदीं आमच्या गांवचे सरपंच आसा। योगायोगान आयज सराचो बर्थडे आसा, सो आमी आमची फूल धवरूक फॅमिली, धवरूक टीम आयज सरांक सगळ्यांत पयलीं तेंच्या वाडदिवसा खातीर खूब खूब शुभेच्छा सगळ्या भुरग्यांच्या वतीन। आमी जे मांद्र्या पाणयाचे तशेंच झाडां लावपाचे उपक्रम करता, तर सदांच आमकां सराची तशेंच पंचायतीची मदत तेचे खातीर खरेंच मना पासून तेंचे आभार। तरी अभिमानाची गोष्ट आसा की धावरूक सारकी संस्था आनी जी मांद्र्याच्यान सुरवात जाता आनी जायते कॉलेजींचो ताका एक साथ आसा। विद्या प्रबोधिनी तशेंच सावडेश्वर स्कूल, जायतीं स्कुलां आसात आनी हेंचो एक उपक्रम गेली कितल्या वर्सां आमी पळयता की फाटल्या तेंच्यांनी 10 वर्सांच्या कालावधीन जवळ जवळ 30,000 झाडां लावप, म्हणजे हांगा वॉटर कन्जर्वेशन, परत दुसरे वॉटर रिचार्जेबल, अशा खुबश्यो गोश्टी तेंच्यांनी हे प्रत्येक ऑल ओवर इन गोवा तेंच्यांनी राबयल्ले आहात आनी खरोखरच ते कौतुकास्पद आहात। कारण ते ह्या गांवांत आमच्या मांद्र्या गांवांतून जेन्ना सुरवात केल्ली हे आमचे भुरगे जो धावरूकाचो प्रेजिडंट जावन आसा रुद्रेश, तसोच आमचे सेक्रेटरी तुषार गोवेकर हेंच्यांनी खरेंच फाटल्या दिसा हांव गेल्लो स्पेशल थंयसर रेगांनी ते ट्रॅन्चेसांक लागून। सो हे सगळें पळोवन म्हाकाय दिसा एक सरपंच ह्या नात्यान कित्याक तांकां एक मदत करची न्हू। सो हांव स्पेशल आयच्या बर्थडे ह्या म्हाज्या त्या दिसा हांव स्वता एक सरपंच ह्या नात्यान हांव तांकां एक ल्हानसो एक म्हाज्या कडल्यान भेट एक हांव आमच्या प्रेजिडंटाक दिवपाक सोदतां। ओके, सो हांव मागता हेचे कडेन की अशी संस्था प्रत्येक गांवांनी आसची। कारण आयज तुमकां सगळ्यांक खबर आसा 100% उदक आसा आमचें जेन्ना पावस पडटा, तो 90% उदक सगळें दर्यान चल्लें, फक्त 10% आमचे कडेन उदक उरता आनी तेचेर आमी कांय लक्षच ना। कालूच आमी असेंब्लीन थंय सीएमाच्या मुखांतून अशें आयकूंक येयलां की वचत तें कॉन्क्रीट जंगल आसा आनी उदक रावतलें कशें, सगळें दर्यान व्हांवून गेलें। सो जशें आमी उलयता तशें त्या पद्दतीन सरकारानूय सुद्दां असले NGOs आसात, अशे संस्था आसात, तांकां सपोर्ट करूंक जाय, तांकां मार्गदर्शन करपाक जाय। कारण उदकाक लागून फाटल्या मांद्र्या गांवांत फाटल्या 4 वर्सांक इतली तळमळ आसली, लोकांनी अक्षरशः टँकराक पयशे घालचे पडटाले, उदक विकतें घेवचें पडटालें, अशें पयलीं केन्ना घडनासलें। आनी हे कित्याक लागून जाता, हे बेकायदेशीररित्या जशें दोंगर कापणी वयता तशेंच कन्वर्जन जाल्लेलें आहात आनी कॉन्क्रीट जंगलां जाल्यार उदक खंय वयता, उदक सगळें टोटली दर्यान चल्लें। सो अशें आमच्या गांवांत आमी धावरूक संस्था आनी विलेज पंचायत मांद्रे हांच्या जोड पावलान आमी एक फुडें एक आतां इनिशिएटीव घेतलेले आसा की जशे वॉर्ड आसात, वॉर्ड वायज जे डोंगर भागार ते ट्रॅन्चीस मारून जे वॉटर कन्जर्वेशन, जे वॉटर पाणी अडवा पाणी जिरवा ही जी स्कीम तुमी आयकल्या आसतल्या, त्या पद्दतीन आमी एक गांवांत हे आतां सुरवात करपाचें आसा आनी फुडेल धावरूक ह्या संस्थेच्या फुडेल वाटचालीक खूब खूब शुभेच्छा दिता। तशेंच जी स्कुलां तांकां जी सपोर्ट करता तेंचे बी खरेंच हांव आभारी आसा। कारण आमच्या गांवचे हे जे भुरगे सुपुत्र जावन आसात ते सबंद गोंयभर तेंचे, गोंयानूच न्हू महाराष्ट्रांतूय सुद्दां तेंच्यांनी हे उपक्रम राबयल्यात आनी अशें म्हाका एक तळमळ की एज अ सरपंच ह्या नात्यान तांकां कितें तरी एक ल्हानशी एक तांकां भेट दिवन तांकां एक प्रतिसाद दिवन आनी असोच म्हाजो ताका एक सपोर्ट आसतलो भविश्यान। परतून एकदां हांकां तेंच्या ह्या संस्थेक खूब खूब शुभेच्छा दिता। म्हाज्या कडच्यान केन्ना तांकां गरज आसतली तेन्ना तेणी अवश्य म्हाका उलो मारचो, हांव तेंचे बरोबर आसा। देव बरें करूं।